आजच्या पत्रकार परिशदेक आमचे बरोबर आसा आमचे अखिल गोवा क्षेत्रीय पागी समाजाचे अध्यक्ष रुद्रेश नमशीकर, आमच्या मोखोडकर बुदवंत जयराम धुरी, तसोच पाटणे वार्डांतलो कौन्सिलर बाब शुभम कोमरपंत, आमचो गांवचो बंधू नमशीकर शिवानंद नमशीकर, रोहिदास मडगांवकर आनी सगळे आमचे गांवचे सगळे आमचे वाड्या वयले वांगडी. ह्या सगळे आमची जी प्लेस आसा, आमची ती जागो आसा, मांड म्हणल्यार आमची साडगारां लागता, जवळ जवळ मणगण टू तारेर म्हणल्यार आमची कमी कमी 150 घरां आसा. त्या सगळ्या घरांचो शिगम्याचो मेळ आसा तो आमच्या मेन शिगम्याचो मांड हो. तशेंच गरवय म्हणल्यार आमकां पाटणे कोळम त्या 4 गांवां येता, पाटणे कोळम केपें मणगण पाणेफोंड आनी किल्लेबाग. तशेंच जी ही प्लेस आसा आमची, ही गरवे कडेन आमची मांडा कडेन जी प्लेस आसा ती पयलीं सावनच आमच्या जाणटेल्यांक सांगलें, आमचो जो वर्ग जाता खंयच्या गांवांक पोळ्यार तूं भितर म्हळ्यार खंयच्या गांवांत आमकां कितें तर वाद विवाद जाता, हो एक असो जागो, ही अशी वास्तू आसा की आमी थिंग त्या जाग्यार बसून आमी थिंग सोड विचार करता, त्या जाग्याचेर वचून आमी चवकशी करता, ताका आमी वर्ग म्हणटा. इतलें त्या गांवांक म्हत्व आसा, ह्या जाग्यार म्हत्व आसा. आनी ती जागा कितें गांव म्हणल्यार आज आमकां खबर नासता न्ही, दिक्षा होल्डिंग हॉटेलान आमकां न कळत ती बंद करून ताका गेट बंद करून दवरले आसा. तेन्ना हांव प्रेस मिडिया निमित्यान सांगता, सगळ्यांक उलमान सांगता, ती बेगीन जातली बेगीन तेमची ती गेट आमकां ओपन करून दिवची. गेल्ले 1.5 म्हयनो जालो त्रास काडत आहा. तेंच्या घरा कडेन वचपाची वाट बंद जाल्ली आहा. थंय तुगेलो देवदेवाचे तुगेले काम खूब कार्य आसतात, ती कार्य करपाक अडचणी जाता. ते सांगले त्या भशेन ते 1.5 म्हयनो जालो आमदारा लागीं गेले, CMा कडेन गेले. एक फावटी आनी तांकां अशी परिस्थिती जाली की तांकांच भितर गेले ना. म्हणटकीर आयज हो इशू आहा जो तुगेलो वाडत गेला आनी खंय तरी हेजेर आमकां सोल्युशन दिश्टी पडना. 1.5 म्हयनो जालो आमी रावले, वाट पयली की हेजेर कितें सोल्युशन येतलें. ती बी खंयचे गोश्टीक लागून टोटल इलिगल तेंच्यांनी काम केलां. म्हायडेन हांव खंयच्याय तुगेले वाऱ्यावयल गजाल उलयना, म्हायडेन टोटल फॅक्ट आहा, म्हायडेन पेपर आहा, थ्रू ITI डॉक्युमेंट्स काडले आहा. जी वाट आहा ह्यो 3 वाटी आहा तें 20-20 मिटर सोडपाचें. हे ललितान तुगेले आमगे TCP अप्रूव्ड प्लॅन ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिता आसतना तेमकां ते टर्म्स दवरले की 3 वाटी सोडपा जाय 20-20 मिटर. आमच्या गांवच्या लोकांक कांयच प्रॉब्लम नासलो, हॉटेल बरें करून चलतालें, आमचे गांवचे लोक तेंचे कडेन बरें करून नासले. म्हणटकीर कोणीच तेंतून ऑब्जेक्शन हाडना की तेंकां 20-20 मिटरच कित्याक सोडलां आमी, बरें करून चल्लें. आयज गेल्ली कितल्यो अश्यो वर्सां तुगेल्या हॉटेला कडेन लोकांनी आतां आमगेल्या हॉटेलांक जे गांवचे लोक आसले तांकां काडटाले, बरे बरे पोस्टा वयल्यान आमकां दिवप ना, भायल्यान दिवप. तरी आसतना पायस काडून रावले की हॉटेलां आमकां जाय, कित्याक आमचे 2 पोट बी चलता. म्हणटकीर आमी एकमेकाडे रिलेशन बरें दवरपाक जाय. पूण आयज खंय तरी तेंची दादागिरी जावपाक जाला. दादागिरी असली जावपाक जाला की तेंच्यांनी मुखार पयलीं टॅक्सीवाल्यांक नो पार्किंग नोटिफिकेशन हाडलें. स्टार्टींग तेमी केलें, नो पार्किंग नोटिफाय करून हाडलो आनी तुगेलो मुखार फेन्सींग केलें थंय. तें इलिगल काम. आतां तेमी हळूच कितें केलें, हळूच गेले समजी वाट बंद केली, उडयली. जो आमचो प्लॅनार आतां आमी TCP अप्रूव्ड प्लॅन आहा तो तुमकां आमी दाखयता. त्या प्लॅनाचेर क्लियरली मेन्शन केल्लें आहा की मुखारली आनी फाटली ते दोनूय तुगेल्यो वाटी आहा त्यो तुगेल्यो ओपन उरपाक जाय. पूण तरी आसतना तेंच्यांनी आतां तुगेली ती इलिगली बंद केली. आनी जेन्ना आमी तुगेलो डेप्युटी कलेक्टराक कंप्लेन दिली आसतना सुद्दां तेजेर अजून पर्यंत तुगेलो कांयच तांकां रिस्पॉन्स मेळना. हेजो अर्थ कितें? हो सरकार आतां कोणा खातीर चलता? ह्या भागांतल्यान तुगेले ठामपणे सरकारा फाटल्यान तुगेले लोक रावले. हो गरीब समाज आहा तो आमचो जावं नाल्यार पागी समाज जावं, हो सदांच सरकारा बरोबर ठामपणे आसलो. पूण आयज सरकार आमकां कितें समजत काय? आमी अशेच त्रास काडप? ह्या प्लेसीचेर तांकां गांवचे लोक जमा जावन तुगेलो 4-5 फावटी आमदाराक आपयलो, पूण आमदार येना. आयज आमदाराक इतलो टायम ना की तुमचे आपल्या गांवचो इशू, हो 10 गांवचो इशू 4 गांवचो तुगेलो सगळी तुगेलो हें चलता, कार्य चलता, तुमी इतलें आसून सुद्दां तुमगेलें हें करना. म्हणटकीर ह्या हेतून आमकां लक्षांत येता की हे हेतून कांयच करचें ना. हांव मागतां की तुमची प्रेस मिडियामांतल्यान हांव मागतां की तुमचो न्यूज आहा तो सगळ्यांक हायलायट जावपाक जाय
की खंय पर्यंत आमच्या ह्या समाजाचेर अन्याय जाता तो बीन कसो. आतां आमी परत हांव एकदां सांगतलो की आमी कोणा कडेन भीक मागना ना आमी तांकां इलिगल गजाल आमकां लिगल करून दी म्हणना. हो आमचो हक. हे आमच्या पेपराचेर आमगे क्लियरली मेन्शन आहा. तरी आसतना आमकां हे त्रास करता. म्हणटकीर एकच गजाल आमकां दिसून येयली की आमी एक हितून तुगेले जे लिगल टर्म्स आहा ते हांव करतलोच. दुसरी म्हणल्यार हांवें म्युन्सिपालिटी रेजोल्युशन गेल्लें बीन की तेंचेर आतां इन्स्पेक्शन जावचें की तेमी 20-20 मिटर वाट सोडल्यो ना. प्लस तेमी आतां वायलेट केलो जो आमी टर्म्स दिल्ले जो आमचो तुगेलो ऑक्युपन्सी दिता आसतना आमी टर्म्स एंड कंडिशन घाल्ले तेमी तें वायलेशन केलां तेंचे नाल्यार लायसन्स रिवोक करचें म्हूण. पूण अजून पर्यंत म्युन्सिपालिटीन तेमी सांगलें की ना आमकां CMA कडेन व्हरतो म्हूण सांगलां आनी तें करतो म्हूण सांगलां मातशें रावया म्हूण. पूण रावया म्हणून जाल्यार तें परत 1 वर्स जालें 1 म्हयनो जालो सॉरी. हांवें 25 तारखेर जुलय म्हयन्याच्या तेंचेर कंप्लेन दिल्ली की तेमी जो मुखाल्लो फेन्सींग केल्लें आहा सायडीन कंपावंड वॉल काडलो आहा बिचार फुल्ल बीच फेन्सींग करून तेमी पॅक केला. म्हणटकीर ह्या CRZ तुगेलो हेंका खंयचो कायदो लागता काय लागना काय हो फक्त हो सर्वसामान्य मनशाक लागता. हॉटेल कितेंय करूं शकता. आतां हो तेमी आख्खो कंपावंड वॉल काडलो. तांकां आमी परमिशन दिलां बायो फेन्सींग म्हणटा आसतना तेमी कंपावंड वॉल काडलो आनी दॅट टू तुगेलो तेंचेर परमिशन NOC पिरियड काबार जाल्लो. तेमी 1.5 वर्सां नंतर हो केला. टोटल वायलेशन म्हळ्यार टोटल इलिगल हें हॉटेल चलता. आनी तरी आसतना हे लोकांक तुगेले आयज आमगेलो सरकार जावं तेंकां मदत करता. सरकाराची यंत्रणा तांकां मदत करता. आयज म्हाका दिसता फर्स्ट टायम हितून कितें जातलें की इलिगल कामाक लागून पुलीस फोर्स दिली तांकां. कित्याक लागून हे गांवच्या लोकांक हेरेस आयज तेंचेर ट्रेसपास कंप्लेन घालता खंय तुगेले त्या वाटेर जी तुगेली पाथवे म्हूण दाखयल्ली आहा जी तुगेलो रस्तो सोडलो आहा पब्लीक वाटेक तुगेलो ट्रेसपास घालता. आयज तेंचेर हेरेसमेंट चालू आहा. ते समज गेटी कडेन गेल्यार तांकां तुगेलो फोटो मारून तेंचेर कंप्लेन करता. म्हणल्यार खंय पर्यंत तुगेलें एडमिनिस्ट्रेशन पावलें काय हेजेर खंय तरी खंय तुगेलो नियंत्रण येतलो काय आमकां एक फुडलो स्टेप घेवपाक पडटलो. आमकां गांवांक सगळ्यांक उलो मारपाक पडटलो आनी आख्खो गांव एक करपाक पडटलो. कित्याक लागून हे गेटीक लॉक मारला आनी ते टोटल इलिगल आहा. पूण आमच्या आयज पर्यंत खंयचोय तुगेलो सहकार मेळना. पूण हेजे नंतर आमी एक सगळ्यांक उलो मारता हे आमी गांव राखया. हिंगा कोण खंयच्या पार्टीक रिप्रेजेंट करना. आमी एक गांवचे म्हूण येयला एक गांवकार म्हूण येयला एक काणकोणकार म्हूण येयला. ह्या काणकोणाक साल्वार करया. आज आमची ही परिस्थिती आहा तुमच्या की तुमच्या त्या भागान आनी ह्या भागान तुमगेलो हे आसतली काय म्हूण ही परिस्थिती सगळ्याची निर्माण जातली. आयज ह्या हॉटेलाचे जे तुगे दादागिरी आहा आयज हे खंयच्यान येवन आमकां कशें करून त्रास करता पळय. आयज फाटीं आमी एक गांवचे लोक हांव ते ललिताक प्रश्न विचारपाक गेले की आमी गांवच्या लोकांक हेरेसमेंट चालू आहा जॉबांतल्यान काडटा म्हूण. 29 जाणांचेर तेंच्यांनी FIR रजिस्टर केली. म्हणटकीर हे खंय पर्यंत तुगेलें आहा की आमचे हॉटेलान समज भितर गेले जाल्यार ट्रेसपास घालता. हॉटेल ही खंयची प्रॉपर्टी जाली. म्हणटकीर आयज आमकां ह्या हितूंतल्यान आनी खंयचोच विश्वास उरलो ना. आमी 1.5 म्हयनो जालो काडलो आनी केन्ना म्हणल्यार तुगेलो काडत ही गॅरंटी ना. मुखाल्ले एका उलो मारता. हांव एक पर्सनली आमचे एक पागी समाजा अध्यक्ष बुदवण 10 गांवाचे बुदवण सगळे एक जातले आनी आमी तुमकां उलो मारता ह्या हांकां आमकां मदत करा. आमी एकवटान रावन जे इलिगलिटीज चालू आहा जी तुगेले आमकां देल्लीकार हे भायले लोक येवन तुगेले सतयता तेजेर आमी एकवटान तुगेले मुखार या आनी आमी हें कितें म्हणटा तें आमी शिकोवया. तुमी आतांच म्हणलें की CMA कडेन तुमी गेले पूण तुमकां जाय तसो प्रतिसाद मेळना. हालींच CMान गोंयच्या CMान दोतोर प्रमोद सावंतान एक स्कीम काडला म्हाजें घर आनी तेजे अंतर्गत ते लोकांक घरां जीं आसा ती रेगुलरायज करून दिता. पूण तुमी म्हणटा की तुमचें जें आतां जें घर आसा त्या घरां वचपाकच तुमकां वाट ना. त्या वेळाचेर तुमी CMाक कितें सांगपाक सोदता? आतां जी वाट जी बंद केली आसा ती आमच्या घरा कडेन वचपा वाट बंद केली आसा. आमच्या गांवां वचपा वाट बंद केली आसा. CMान जी एक हें काडलें आसा ती म्हजी घर. तेन्ना हांव CMा कडेन CM सरा कडेन अपील करतां की ते म्हजी घरा कडेन वचपाक म्हाका आमकां वाटच आमची बंद करून दवरली आसा. तशीच आमी पारंपारीक फिशरमॅन आमी दर्यादेगेर रोवपी मनीस तेन्ना जशें बाउंड्रीचेर सैनीक देशाची रक्षा करपा खातीर फेन्सींग करता तशेंच आमी हे दर्यादेगेर जे किनारपट्टीचेर जे फिशरमॅन रावता ते
कोस्टल बेल्टा सायडीन सगळें आमी संरक्षण करता फाल्यां सकाळ तर दर्यादेगेर कितें तरी कितें बोट येयलें कितें कोणी कितें येयलें सगळें आमी तें पयलीं सांगपाचो प्रयत्न करता आमी कोस्टल बेल्ट पुलिसांक सांगपाचो प्रयत्न करता त्या पासून आमी सेफ्टीक आमी ती त्या हेजेर आमी रावता तेन्ना हांव सी एम सारा कडेन आनी परत एकदां एक विनंती करता की तुमी आतां म्हजे घर म्हणटी स्कीम काडटा म्हजी घरा कडेन वचपाची आमची वाट पारंपारीक बंद करून दवरली आसा ती पयले भाशेन बरे भाशेन ओपन करून दिवची ही विनंती.